So one issue is going on regarding that Kama Sutra and Christmas. What do you like to say about that? Why? This reflects that there is no law and order in Goa. It's a affirmation and confirmation की कोणूय येवन गोंयान कितेंय करूंक शकता. वो कोण लुधियानाचो कोण तो खुले आम तो सांगता की क्रिसमसाच्या नांवान ही इज कनेक्टिंग विथ ऑल what was connected with Osho and his teachings. So I condemn that. But सगळ्याकीन चड वायट दिसता कित्याक गोंयचो सरकार वग्गी आसा आनी हे तर अशें खुल्ले आम भायर बसन गोंया आपूण कितें करतलो कशें करतलो डिफायिंग लॉ ऑर्डर एंड रिलिजियस फिलिंग्स केअर करिना जाल्यार हातून हे पळय भायले आसा तांणी खंय ना खंय तांकां एक कॉन्फिडन्स मेळ्ळें आसा गोंयाक कितेंय करपाक जाता कित्याक दिस इज अ SOS सरकार. हांवें नांव घाल्लें SOS सोल्ड आउट सरकार. हांकां तर पयशे मेळले ह्या सरकाराक कितेंय करपाक आजाव लुटो मारो ही चल्लेलें आसा. सो तांकां खबर आसा आनी ते तर करतात आनी हाचे पयलीं आनी कसलें कितें केलां आसतलें. सो खुल्लें आम करतात. You don't have to wait for people to file complaint. Police have to take cognizance. जेन्ना हांगा एक एक्टिविस्ट चीफ मिनिस्टराचेर कितें तर स्टेटमेंट करीत जाल्यार ताजेर FIR करतात ताका अरेस्ट करतात. आयज आख्ख्या गोंयकारांचेर ह्या ऑर्गनायझेशनान केलां कितें एक्शन घेतलां. पुलीस म्हणटा वी वील नॉट अलाव. क्वेश्चन इज नॉट नॉट अलाविंग. यू हॅव टू अरेस्ट देम बूक देम. दिस इज ऑल्सो हर्टिंग रिलिजियस सेंटिमेंट. सो वो सरकार इज SOS सरकार सोल्ड आउट सरकार आनी काँग्रेस कंडेम्स दीस in no uncertain terms. And हे परते पासून ट्राय करीत जाल्यार वी वील गो अँड फिजिकली स्टॉप देम कम वॉट मे. कित्याक असलो टायम आयिल्लो आसा लोकांनी आपणाच्या हातान लॉ अँड ऑर्डर घेवपाचो टायम आयिल्लो आसा कित्याक हो सरकार फेल जाल्लो आसा. कॅप्टन आतां तेणें फकत एक घालें बिकॉज ऑफ द रिलिजियस बट अदरवायज लायक दीस इव्हेंट इज अलाउड टू ऑर्गनायज इन नॉट एट ऑल नॉट एट ऑल. पळया ताजेर हातून सगळ्या गोंयकारांची लज. थोडे दीस पयले एके बायलेक हे टुरिस्ट आयिल्ले कितें म्हणपा लागले आप कितना लेगी आप हमारे साथ आ जाओ. म्हणजे हे पळय टुरिस्ट पासून येता हे पळय गोंयच्या भायर कोण आसा तांकां एक मनान जाल्लें आसा एक इमेज गोंयकारांची खंय वच कितेंय उलय आमची बायल भुरग्यांक कांय रेस्पेद ना असलें करून सोडलेलें आसा. ते खंय आसा कितें जालें ते केसीचे सरकार कितें करता. अरे सरकारान आसा तेच इनवॉल्ड आसा इन हॉटेल बिजनस टुरिजम बिजनस. सो तेच एडवर्टायज करतात. ते जेन्ना एडवर्टायज करतात ते दुसऱ्यांक कशें आडायतले बिकॉज दे हॅव पार्टनर्स फायनान्शियल पार्टनर्स हू आर फ्रॉम आउटसायड. हे तर आवाज करीत जाल्यार फायनान्स बंद जातलें. आपका गोवा क्या है मौज मजा म्हणटा पळय तसलें आनी इमेज केल्ली आसा. खूब कितें करपाचें हे सरकाराक भायर उडोवन इट वील टेक अस इयर्स टू रिपेर दॅट इमेज रेस्टोर दॅट इमेज. आमचें पळय गोंय आनी गोंयकारपण पळय आसा तें रेस्टोर करपाक खुबसो एफर्ट घालचो पडटलो. बट वी आर डिटर्मिन्ड. वो सोल्ड आउट सरकार SOS सरकाराक भायर उडोवपाकूच जाय. फोटींग सरकार इरिस्पॉन्सिबल एंड सरकार which is heartless to the people's feelings.